बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तांक जेजू बाळकाचे नावे ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता हांव. आनी आमी जेजूक समर्पिल्ल्या पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासरचे कार्मेलीत याजक तुमकां आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज प्राचीन काळाच्या पयल्या हप्त्याचो सोमार. लेविताच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 19 वडी 1-2 11-18. सर्वेस्परान मोइजेक म्हणे, इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. चोरी नाकात, तुमच्या पेल्याक फटय नाकात वा फसय नाकात, म्हज्या नांवान सोपोत घेवन फोट सांगा नाकात, आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव बश्ट करिनाकात. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याचें शोशण करिनाका वा ताच्यो वस्तू लुटिनाका. कामेल्याची मोजूर दिवंक सकाळ पर्यंत पाटी घालिनाका. बेऱ्यांचेर शिराप घालिनाका आनी आंधल्यांचे वाटेर अडकळ घालिनाका. तुवें तुज्या देवाक भियोन चलोवंक जाय. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी न्याय निर्णय करतना अनितीन चलनाकात. अस्कत आसलेल्यांक पक्षपात दाखयनाकात वा ग्रेस्तांक भियेनाकात. नितीन तुमी तुमच्या पेल्याचे न्याय निर्णय करूंक जाय. तुमच्याच लोकांमध्ये फोट खोबरो सांगून भोंवनाकात. तुमच्या पेल्याचो जीव रिस्केर घालिनाकात. तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेष करिनाका. तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी. हे परी तूं ताका लागून अपराध वावोवचो नाय. तुज्याच लोकाच्या भुरग्यांचें फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका. तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हांव तो सर्वेस्पर. भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. मोगचेनो, आमी कशें हेरांक चलयता तें देवा लागीं आमकां आसच्या संबंदाचें प्रतिरूप. आमी देवा लागीं कसलो संबंद दवरनासा तें आमी हेरांक चलोवच्या रितीन दिसून येता. चलोवचें म्हळ्यार तांकां हात धरून चलोवंक जायनातल्यांक चलोवचें न्ही, बगर आमी हेरांत लागीं कशें उलयता, कशें चलता. द वे वी ट्रीट अदर्स reflects our relationship with God. आईच्या वाचपाचो संदेश हो. आयचें पयलें वाचप इतलें आपुरबायेचें गे, हाचे वयर नियाळ गरजा गे. हर एक संगत स्पश्ट आसा थंयसर. थोडी कुमसारां घेताना म्हणटात की म्हजो वर्साचो कुमसार ह्या म्हज्या पातकांचे आनी सर म्हज्या पातकांचे पक्षाने मागता. वर्साचो कुमसार आनी पातकांक कांय ना. हांवें चिंतनान सोबदेन आदारलेल्या सर पातकांचे बक्षाने मागता जालें.
असल्याने आणि जे कोण कुंसाराची तयारी करून कष्टता पळया, पातका नांत म्हणून मोतीन चिंतना येतात पळया, त्या दळा हे वाचप वाचल्यार बारीच बरें. अंतस्करणाची जडती करूंक हे वाचप सांगलेलें वाचप. उडास दवरा आईचें वाचप. लेवितांच्या पुस्तकांतले बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्सेस 1-2, 11-18. आईचे वाचप देवान दिल्ल्या 10 उपदेशांचे आनी एक वर्शन म्हूण सांगता, वा देवान दिल्ले ते 10 उपदेश प्रॅक्टिकल जावन, ते 10 सेंटेन्सां मात्र सांगले, पूण हांगासर प्रॅक्टिकल जावन तो उपदेश ते उपदेश कशें जीव येता गी म्हूण हांगा सांगला. हांगासर भास नेगेटिव्ह वापरल्या. करिनाकात, फसयनाकात, फटसाक सांगनाकात, यू शॅल नॉट म्हणले बरी. पूण तेच संगती आमी पॉझिटिव्ह जावन घालचें जाल्यार हांगासर नेगेटिव्ह जावन सांगलां, चलनाकात, भियेनाकात अशें म्हणून. पूण तेच पॉझिटिव्ह जावन सांगचें जाल्यार हेरांच्या जाग्यांक, हेरांच्या आस्तीक मर्याद दी, प्रामाणीक जा, बी ऑनेस्ट. हेरा लागीं वेव्हार करतना न्यायनितीन चल. जे कोणा लागीं पयशे घेतल्याय, रीण काण गेलाय, तें तांकां पाटी दी. जे कोण आंगळे पांगळे आसात तांकां मर्यादेन चलय. तांकां तुजे तावन जाता तो आदार दी. न्याय निर्धार घेता आसतना प्रामाणीक जा, पक्षपाती जायनाका. सगळ्यांक एकाच रितीन चलय. हेरां विशयेन बरें उलय. सगळ्यांचो मोग कर. पॉझिटिव्ह उतरां उलय. हेरांक करेक्ट करतना तांणी बरें जायचे म्हणचो उद्देश तुज्या मोतींत आसूं. आनी आख्रेक हें सकड सांगलेले उपरांत तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. पळया, जेजून नव्या तेस्तामेंतान दिल्लो उपदेश हांगासर पोरण्या तेस्तामेंतांतच आसा. भोनोनी बडीनो, हें वाचप आनी हातून सांगलेलीं उतरां आमी पाळिजे कित्या पाळिजे? कारण कितें? तें देवाचें उतर. देव उलयता. आनी देव कशें उलयता? देव तो देव जावन उलयता. The Lord God is speaking to us and God is who God is. तो एक उलोवन आनी एक करचो देव न्ही. तो कितें उलयता तशेंच करता. त्या देखून तो सोलो देव उलयता देखून आमी तें पाळूंक जाय. उलोवण्यांत एक कर्ण, कार्यांत आनी एक करचो आमकां सांगता जाल्यार ताच्या उतराक मोल ना. ताका कोणी कॅर करना. ताचें उतर कोणी पाळिना. पूण हांगासर सांगतलो व्यक्तीच पाळटा जाल्यार त्या उतराक मोल आसा. त्या उतरा फाटल्यान सत आसा. त्या उतरान जाणवाय आसा. आनी त्या देखून आमी तें पाळूंक जाय. आनी आयचें अंतर्गीत मोगाळ भाव भयणीनो, कीर्तन 18वें कीर्तन वाचा तुमी. 18वें कीर्तन ओळी 8, 9, 10 आनी 15. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. तुजी उतरां सोम्या जिणयेक उजवाड दिता. तुजी उतरां सोम्या जिवीत उजवाडायतात. पळया, कीर्तनकार म्हणटा, तुजी शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जाणवाय. Your commandments brings us new life and joy.
पहिल्या वाचपांत देवाचे कमांडमेंट, देवाचे उपादेश, देवाची शिकवण कितें म्हूण आयकली. आनी आतां हांगा किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्परा तुजी शिकवण भोव बरी. कित्याक जिवाची ती घटाय, जिवाक ती विटामीन. सर्वेस्परा तुजी नियमा मोतीक उजवाड, कित्याक तांतू आसा जाणवाय. भोवन आनी भयणो, देवाचे उपादेश पेल्याक देव कशें पळयता तशें पळोवंक आमकां आदार जाता. देव कधीच पक्षपाती करिना, देव अन्याय करिना, देव मोस करिना, देव शिराप घालिना, शोशण करिना, लुटिना, कामागारांची मजुरी लिपोवन दवरिना. ती देवान पळोवची रीत. आनी देवाच्यो ह्यो वाटो आमी समजल्यो जाल्यार आमच्या पेल्याक, आमच्या भावाक, आमच्या भयणीक देव कशें पळयता तशें आमी पळोवंक शकतले. हांव ते दाडा तुजो मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. हो उपादेश पाळूंक आमकां कश्ट जायना. पळया कितल्या अपुरबायेचें किर्तन पयलें वाचप. आनी हेचो वांजेल इल्लो लांब आसा, हांवें तुमकां वाचूंक ना तो. मातेवाचो वांजेल अध्याय 30 आनी अध्याय 25 अध्याय 25 वर्सेस वळी 30 आनी 1 तावन 40 आनी 2. हो वांजेल सगळ्यांक कळीत आसा. निमाणी झडती, बरें केल्ल्यांक उजव्याक आनी वायट केल्ल्यांक दाव्याक. हांव विणगो आसलो, तुमी म्हाका न्हेसोंक दिवना, हांव पिडेंत आसलो, तुमी पळोवंक येवना, तो वांजेल. आनी हांगासर जेजू म्हणटा की आमच्या जिविताची निमाणी झडती तूं कितले फावटी इगर्जेक गेल्लोय, कितले फावटी नोवेना केली, खंयच्या सक्कड पुणशेताक धांवलोय, कितले पयशे इगर्जेक दिले, वा कितली मागणी तुवें म्हळी, कितले फावटी बायबल वाचलोय, कितले फावटी होली लँडाक गेलोय, कितले फावटी महापातकां करूंक नाय ना. आमची झडती असल्या संगतीचेर जायना. देवाचें उतरच म्हणटा. थंयसर जेजू म्हणोना आयताराचें मीस आसलें तूं येवनाय, आयताराच्या मिसांत हांव आसलो तूं येवनाय, त्या पुणशेतांत हांव आसलो तूं म्हाका पळोवंक येवनाय, हांव ह्या इमाजीन आसलो तुवें म्हाका वाट पेटोवनाय, हांव होली लँडाक आसलो तूं थंयसर यात्रेक पयनाक येवनाय. थंयसर कितें आसा? अस्कत्यांक, निर्गतिकांक, गरजेवंतांक तुवें कशें चलयलाय ताचेर होंदोन आसा. ताचेर होंदोन आसा. हेरांची सेवा करच्यांत, हेरांतय काळजी दाखोवच्यांत आमी देवाचो मोग करता. हेरांचो हुस्को दाखोवचे मुखांत देवाचेर आमकां हुस्को आसा म्हणून आमी दाखयता. भावन आनी भयणीनो, आमच्या देवाक आमच्या मोगाची गरज ना. उडास दवरया. आमच्या देवाक आमच्या मोगाची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार आमी तसो मोग करचे मुखांतर, आमी ताच्या मिसाकेचे मुखांतर तो देव उणो आसुल्लो संपूर्ण जायना. तो देव संपूर्ण. आमी तसो मोग करिना जाल्यार, आमी मिसाक वचना जाल्यार, आमी कायदे पाळिना जाल्यार तो देवूच जावन उरता. तो कांय उणो देव जायना. तर आमी कित्याक मिसाक वचोचे, आमी कित्याक बरीं कामां करची, आमी कित्याक ताचे उपादेश पाळीचे? कित्या म्हळ्यार समजून घेया, जे कोण गरजेंत आसा, जावं पुरो बुकेला, जावं पुरो तानेला, जावं पुरो पिडेस्त आसा, जावं पुरो विणगो आसा, जावं पुरो जैलांत आसा, तसल्यांक मोग आनी हुस्को गरज आसा. आनी तसल्यांक देव तांचो मोग करता म्हूण सांगची गरज आसा. आनी कोणें सांगचें? हांवें आनी तुवें सांगचें. ती कश्टांत आसतना देव तांचो मोग करता म्हणून आमी तांकां कुमोग करचे मुखांतर कळटा. उडास दवरया म्हाका भोवन आनी भयणीनो. त्या देखून आमी हेरांचो मोग करूंक जाय. समजलें गे? They may only come to know that God loves them by our ministering to them in their time of difficulty.
कश्टांत असताना ती देदेस्पोर जातात, देवाचेर शीण उसारतात. न्ही आमकां कश्ट आयले वेळार आमी अशेंच करूंक ना गी. देवान कितें म्हाका सांडून घाला, हांव इतलें नोवेनाक गेलीं, हांव इतलें मिसां गेलें, इतलें मागणें गेलें, देवान म्हाका कितें असली शिक्षा दिली, असली पिडा दिली, म्हाका कितें निरापराधीक जैलान घाला. आनी असल्या वेळार कोणी तांचो भेट करना जाल्यार, कोणी तांकां आदार दिना जाल्यार, कोणी कुमक करना जाल्यार आनी चड ती देवा विरोध उपराडतात, देदस्पोर जातात, आसलें होगडावन घेतात. आनी त्या देखून म्हणटा असल्या मनशांक तुमच्या मोगाची, तुमच्या बुजवणेच्या उतरांची, तुमच्या भेटेची, तुमच्या आदारांची गरज आसा. आनी तुमी आदार दिशेले जाल्यार, तुमी तांकां भेट दितले जाल्यार तांकां कळटलें देव तांचो मोग करता म्हूण. सिंपल लॉजीक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार तसले देवाचे इश्ट जावन आसात. आनी इंग्लिशांत एक सांगणी आसा न्ही, माय फ्रेंड्स फ्रेंड इज माय फ्रेंड. म्हज्या इश्टाचो इश्ट म्हजो इश्ट. पोर हांव आनी एक पाद्राप हांगासर वॉकिंग करनासल्या त्या पाद्राप असो एकलो वळखीचो मेळ्ळो. आनी आमी अशें उलयतना ताणें विचारलें, तुवें पाद्राप गे म्हूण. वय म्हळें. आमी येदोळ उलोवंक ना म्हळें हांवें. तें उलयचें म्हूण ना, कित्याक तूं म्हज्या फ्रेंडाचो फ्रेंड. पळया, म्हज्या फ्रेंडाचो फ्रेंड म्हणटना हे निर्गतीक, हे दुबळे आंगळे पांगळे देवाचे इश्ट. आनी देवाचे इश्ट जाल्यार ते आमचे इश्ट जातात, कित्याक देव आमचो इश्ट. आनी मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो, असल्यांक आमी आमचो मोग, आमचो हुस्को दिना जाल्यार आमी स्वार्थी जाता. आनी स्वार्थी मनशाक देवाच्या राजान रीग ना. आनी आमी स्वार्थी जावचे मुखांतर असल्या मनशांक देवाचो मोग अनुभव करूंक, देवाची काळजी अनुभव करूंक आमी अडकळ हाडटा. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज आमी हें देवाचें उतर प्रॅक्टिकल जावन आमच्या जिवितांत कशें पाळया. गरज ना सांगचें, कित्याक देवाचें उतरच प्रॅक्टिकल आसा. तरी थोड्यो संगती जायत्या दिसां जावन हांव एकल्याक बरें उतर सांगचें म्हूण चिंतलो, ताका एनकरेज करतलो, पूण हांव येदोळ करूंक ना. आज हांव तें करता. म्हज्या शेजाराचो कुटुंबांतलो एकलो आस्पत्रेंत आसा, मायंगी मावंगी. आनी ही बायल मनीस घरा भुरग्यांगी पळयजे, थंय मांवाची साकरी करीजे, आस्पत्रेक आनी घरा म्हणून तिशनिशीन वत धाडते आसा. आज हांव एक दीस राती वचून आस्पत्रेन रावता. त्या बायल मनशाक गी, त्या दादल्याक गी घरा येवन इल्लें न्हांवन इल्लें घट्ट न्हीद येत न्ही गी. त्या म्हज्या भावाक, त्या म्हज्या भयणीक हांव बरीं उतरां उलयतां. ताचें जिवीत बांदून हाडचें तसलें एडिफायींग वर्ड्स, पॉझिटीव उतरां. वाटेर आसतना त्या भिकाऱ्याक हांव सदांय पळयतां. आज कार रावून ताका इल्ले पयशे दिता. जायते फावटी तो पोस्टमॅन घरा येता, दुदाचो घरा येता, पेपराचो घरा येता. आमच्या घरा मुखार ती म्युनिसिपालिटीची वाट झडटात, आमचो कचरो व्हरतात, तांकां येदोळ थँक्यू म्हणलें ना. आज थँक्यू म्हणया गी. जायतेनी आमची मागणी विचारल्यांत, जायत मागता म्हणा, पूण सिरियस जावन मागोंक ना. आज इल्लो वेळ काडून तांचे पासून मागया गी. म्हज्या तोंडांत हांसूच भायर येना. आज हांवें हांसून इल्लें म्हजो मोग हेरां थंय दाखोवयेत गी. उडास दवरया. आमी कशें हेरांक चलयता तें देवा लागीं आमकां आसच्या संबंदाचो भायलें रूप. प्रार्थुया. मोगळा जेजू, आयचो दीस तुवें म्हाका फावो करून ह्या घडये तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक ओर्तो अवकाश तुवें दिलाय. जायतो त्याग, जायतो सॅक्रिफीस ह्या कार्मेल प्रेरण कार्यक्रमांत आसा. ह्या वावरांत भागीदारां जाल्ल्यांक सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तशेंच जे कोण हो नियाळ आयकता, हेरांक धाडटा आनी तुज्या आशिर्वादान बरोवंक अवकाश दिता, ताका सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान भर.
केवळ फॉरवर्ड करचे मात्र नाही, ते आमच्या जिवितांतय फॉरवर्ड जावं दी. मोबायलार मात्र न्ही, आमच्या जिवितांतय तें फॉरवर्ड जावंक. जे कितें आमी हांगासर आयकता तें आमच्या जिवितांत पाळूंक तुजो आदार दी. प्रत्येक जावन आमी मोगाचे आपोत्सोल जावंक तुजो आदार दी. तुजेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. भोवन आनी भणिनो, आयच्या किर्तनांत सोम्याची शिकोवण वा देवाचें उतर पाळचे मुखांतर आमच्या जिविताक कसलें बरेंपण आसा. अपुर्बायच्या उतरांनी किर्तनकार म्हणटा, सर्वेस्परा तुजी शिकोवण जिवाची घटाय, मोतीक उजवाड, काळजाचो संतोष, दोळ्यांचो उजवाड. कितली अपुर्बाय पळया. त्या देखून ह्या उतराचो सांगात आमकां जाय, ह्या उतराची जाणवाय आमकां जाय, ह्या उतराचो मोग आमकां जाय. देवाचें उतर वाचून नियाळ करून त्या प्रमाणे आमी आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय. ही कृपा हें किर्तन मागतना आमी सोम्यातावन जोडून घेवया. श्लोक. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराची शिकोवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जन्वाय. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीचो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. सर्वेस्पराची बेबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र, ते सगळे नितीचे. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाचीं चिन्नां तुका मानवो सर्वेस्परा, म्हज्या कडपा, म्हज्या तारोका. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत जावन आसात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भणिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, जायतीं जाणां म्हजे लागीं ऑडियोर विचारतलीं, करिस्माचो त्याग सॅक्रिफीस ह्या वर्सा आमी खंयच्या कारणा खातीर दिवचो गी म्हूण. फाटल्या वर्सांनी आमी एक एक कारण दवरून त्या मुखांतर ही करिस्माची काणीक त्याग सॅक्रिफीस आमी जमो करतल्या आनी त्या बऱ्या कामाक उपयोग करतल्या. ह्या वर्साची काणीक आमी प्रायवंत पाद्रपांच्या भलायके निधी पासत वापरतल्या. हेल्थ फंड ऑफ द सिनियर प्रीस्ट. आमकां कळीत आसा याजकांची सेवा कितली आसा म्हणून, आनी तरणाटे आसतना तांकां लोक जायतो आदार दिता आनी ते तांची सेवा दितात. पूण प्रायेक पावतना तांकां आदले बरी सेवा करूंक जायना. उतर प्रायर तांकां एकसुरपण भोगता सांगताच तांकां वखदाची गरज आसता. आनी असल्या संदर्भार याजकांक बरी सेवा दिवचेंतय, तांकां बरें वखद दिवचेंतय, मात न्ही उतर प्रायर तांची बऱ्यान जतन करचेंतय खंडी जावन आमी तांकां आदार दिवंक जाय. कशें कुटुंबांत आमी आमच्या मालगड्यांचो बऱ्यान पोस करता, तांकां कितें गरजेचें आसा तें दिता, मात न्ही तांणी बऱ्या भलायकेन आसा तशें पळयता. तशेंच आमच्या याजकांकी प्रत्येक जावन जे कोणातावन आमी सेवा घेतल्या तांकां तांच्या उतर प्रायर तांची सेवा वळखून त्या खातीर तांकां बरी भलायकी मेळचेंतय आमी वावर करूंक आसा. आनी ह्या दिशेन ह्या वर्साचो करिस्माचो त्याग सॅक्रिफीस आमी ह्या सिनियर प्रीस्ट फंड वा हेल्थ फंडा खातीर आमी उपयोग करतल्या.
जे कोणाक ह्या एका बऱ्या कामाक तुमकां ह्या वर्साचो खरेंच मातसो त्याग सॅक्रिफायस दान करूंक जाय, तुमी म्हाका पर्सनल जावन व्हॉट्सअप करचें आनी हांव तुमकां मोकलो विवर दितलो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. पळोवन निबडिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करता तांचो आमी मोगान उडास काडटां. प्रत्येक जावन फादर सिरिल मिनेझस, सिस्टर मेरी मॅग्दलिन दोगांय कर्मेलीत, एरन ग्लेन नोरोना दोहा कटार टाउन, अलेक्स सेरावो बेंदूर मंगलूर टाउन, नोवा ईथन मस्कुरेनस मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया टाउन, लुईस प्रकाश कोर्डेरो मालाडी बेळतंगडी टाउन, सिप्रियन बरेट्टो मूडबेळ्ळे उडुपी टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटां. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागतां. त्या संगता देवादीन सिसिलिया डिसोजा बचपे मंगलूर टाउन, हेराल्ड डेसा उजरे बेळतंगडी टाउन हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागतां. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.